मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान अति मोहनांत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सता ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सता ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमच्या आसम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो जेजू नाही मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो ह्या संवसारांत जितलो लोक आसा तितल्या लोकांचे अभिप्राय विविध तरांचे आसा कोणाकच एकाच तरांची जाणवाय जावं दी या अभिप्राय जावं दी अनुभव जावं दी ना देखूनच आपण कितें चिंतता आपण कितें सांगता तेंत सारकें आनी संपूर्ण म्हणून मनीस आपल्या ज्ञानार्पणांची येता देखून आज आमी तांचे मदलिंगी ह्या संवसारी मनशां पैकी ह्या मनशां सवय आमी तांचे बरी जिवनां सांगी ह्या देवाचें उतर आयकून आमी खरी जाणवाय जोडल्यागी स्वता जाणा जाल्यांगी खऱ्यांनी जा देवाक वळखाल्ल्यांगी हें चड गरजेचें देखून आयच्या देवाच्या उतरा मुखांतर देवान आमकां कितलें ताज्या उतरा मुखार ताजी वळख दिल्या मात्र कितलें ताणें आमकां ताजें सरशीं ओडलां आनी ताणें बसयल्ल्या त्या जिवितान ताणें आमकां भरलां देण्यान आमकां भरलां हें आमच्या उडासा काडया आनी की चड मापान तो तुका म्हाका आमकां दिवंक कशी व्हरता ताजें उतार सत मानतल्यांक ताजें उतार चड आनी चड आयकून तें सत म्हणून मानून घेतल्यांक आनी की चड ताणें जिवीत बसयलां देखून तें जिवीत जोडचे खातीर देवाचें उतार आनी की कलतेपणान स्विकार करूंक आमी कशी व्हरया जर तर येदोळ पर्यंत तें कलतेपणान स्विकार करूंक आमी चुकल्या तर आमची पातकां वळखून घेवया आनी आमच्या थोड्याच जानवायान हेरांक तिस संपूर्ण जानवाय म्हणून चिंतून त्यास संपूर्ण न्हय आशिल्ल्या जानवायान तांकां आमी दवरलां तर एकामेकाचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध
यापासून सदा संपा मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या कद्रामच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Sofia Kaklota, Sofia Kaklota, Krista Kaklota, Krista Kaklota, Sofia Kaklota. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या यशात संसारी सर्वेस परा देवा सर्गेच्या राया सर्व वेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वापरता सोफिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्रोता सोफिया देवा देवाचे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूता तू बापाच्या ओझ्यात बसलाय आमचे मध्ये मानून घे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो स्वामी एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या मोगळा बापा जसो आसा हितून तसो तुका वळखल्या तुज्या पुतान तुजी खरी वळख आमकां खण दिल्या देखून तूं आसाय सदांच काळ आनी तुज्या आजारपणान आमी आसचे खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार करून ताणें चलयली वाट चलोवंक आनी तांणी जियेली जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी धर्मदुतांची कृत्यां अध्याय 6 वळ 8 तावन 10 आनी अध्याय 7 वळ 50 आनी 4 तावन 50 आनी 9 Acts chapter 6 verse 8 to 10 chapter 8 verse 54 to 59 स्टेफानान दिल्ली साक्ष हेणे स्टेफान देवाचे कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड व्हड आसार्यां आनी कुणां दाखोवंक लागलो अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्टेफाना लागीं तर्काक रावले हे सिरेनच्या अलेक्सांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले पूण स्टेफानाचे जाणवाये आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतालो त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना हे आयकून निती सभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दान किरलिले पूण स्टेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसतलो ताका दिसलो तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक
उबो आसलेलो म्हाका दिसता, पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले खान दंपले. उपरांत सक्कळी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो आनी थंय फतरयलो. साक्षीगारांनी आपलीं वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरलीं. आपणाक ते फतरयतना स्तेफान अशें मागतालो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. देवाचें उतर हें. देवाचे उदकाल. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत. पापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. जेजू जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जावं होपलाप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रचणारा. अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवता. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवता. नावाड्या वागण्या सर्गीच्या त्या दळबारा. नावाड्या वागण्या सर्गीच्या त्या दळबारा. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. दुसरें वर्सा सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 1 वोळ 3 ते 10 पर्यंत. एफेसियन्स chapter 1 verses 3 to 10. क्रिस्तांतय आमकां लाभलेली आत्मीक देणी. हसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ताचो वेळ आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींस क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यान. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय
ताणे आमकां लाभशे केल्ल्या कृपे देणेचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचे येवजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकाचे आमकां बोगसाणें मेळ्ळां, आमकां सडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू. आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्त थंय जारी करूंक सुरवेरतावन केल्ले ते येवजणेचो घुट ताणें आमकां आतां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येताच सगळी सृश्टी, सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्त ते एकवटाक हाडच्यो, हिस्स ती ताची येवजण. देवाचे उतार हे देवाचे उदोत्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सोम्या दिवो मोजा बेटा प्रकाश पावो मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर्धा वळ 21 तावन 26 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 10 verses 21 to 24. जेजू उल्हास पावता. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान भरोन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाच्या धनिया, जाणट्या आनी बुदवंतांतावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच सुनेना, आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय, आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच सुनेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, भागी दोळे, तुमी देखतात तें देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्लें, तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्लें, तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्लें, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. तशेंच तुमी आयकतात तें आयकूंक ते आशिल्लें, तरी तांकां तें आयकूंक मेळूंक ना. देवाचें उतर आयकूंक जेस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो तुमी भागी. तुमच्या कानांनी तुमी आयकतात, तुमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतात. कोणाक? जेजूक. देखून आमी हांगा आसलीं सगळीं खरेंच भागी. ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा, शिकपी आसा, अशिकपी आसा. आनी शिकप्यांत जायते शिकल्ले आसा आनी इल्लेशें शिकल्ले आसा. जायते फावटी तुमी हांगा आसले 4 भावांक म्हणलें आसा. 4 भावांक आतां एकल्याक आमी मायनस करया, तो शिकला भाव रिक्सन. उरल्या तेगांक आमी म्हणलें आसा हांकां कांयच शिकप ना म्हणून. खरेंच तांकां संवसारी रितीन शिकप ना, जावं पुरो संवसारची जाणवाय तांकां ना.
पण संवसाराच्या मनशांक आसल्या संवसाराच्या जानवाय प्रास वर्ती जानवाय तांकां आसा तांणी जोडल्या, आमी जोडूंक ना. देखून आज आमचे मुखार जायते आसात दाक्तेरी आसात आनी दाक्तरांनी ती साबार नमनेचे दाक्तर आसात. कार्डियोलॉजिस्ट म्हणटा आमी, आनी कालें ऑर्थोपेडिक्स म्हणटा आमी, गायनेकॉलॉजिस्ट म्हणटा आमी, ENT म्हणटा आमी, आनी स्किन स्पेशलिस्ट म्हणटा आमी, सर्जन्स म्हणटा आमी. तांकां आसली जानवां हेरांक ना म्हणून ते तांचे विशयान जावं पुरो ओडपण चिंतात, पूण हेरांक आसली जानवां तांकां आसाय. टिचरांय आसात, मास्टरी आसात, लेक्चररय आसात, प्रोफेसरय आसात, रिसर्च करून PhD केल्ले डॉक्टर्स आसात. आनी हर एकलो चिंता तांणी जोडुल्ली ती जानवाय संपूर्ण म्हणून, आनी ती थोड्यांक तितलीच पुरो म्हणून. पूण ह्या जानवा विशयांत देवाचे उतार कितें सांगता? कोरिंथांकारां पहिल्या पत्रांत आवस्वारी 1:19-21 ऐका. 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21. ही संवसारी जानवाय आमी चिंताव न्ही म्हाका कळ्ळां, म्हाका कळीत आसा, म्हाका गोत्ता आसा, आनी गोत्तू म्हणून दिता आमी वत्तू न्ही कितलें तुका आनी म्हाका आमकां गोत्तू. आतां ऐका पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो. ह्या संवसारी मनीस कोण पळय जाणटो म्हणटा, जाणारी म्हणटा, शिकपी म्हणटा, शिकला म्हणटा, तांची जानवाय हांव नाश करतलो. देवानच म्हणा ती जानवाय हांव नाश करतलो. आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय, आनी कोण पळय ह्या संवसारांत हांव बुद्धवंत म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव बिझनेस चलयता, म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव म्हजें कुटुंब चलयता, म्हज्या बुद्धवंतकायेन हांव हेरांक शिकयता म्हणटात पळय, हांव व्यर्थ करतलो. तांची बुद्धवंतकाय देव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? ही बुद्धवंत म्हणले साबार लोक आयल्यात, जियेल्यात, मेल्यात, गेल्यात, खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्यात? साबार शास्त्री जेजूच्या काळारी आसले, आमच्या काळारी आसात ते शास्त्री शिक्षक मेस्त्री खंय पावल्यात? वाद विवाद करतले, तर्क करतले, वाद करतले, विवाद करतले, डिबेट करतले. ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस, ह्या आमच्या काळाचे व्हडले विद्वांस खंय गेल्यात? या संसाराची जाणवाय आता ऐका देवान पिशेपण म्हणून कण सोडल्या या संसाराची जाणवाय देवान कितें केल्या पिशेपण म्हणून कण सोडल्या या संसाराची जाणवाय देवा आमकां पिशेपण भाव भयणी आनी देवान आपले जाणवायेन थारायलेले प्रमाणे देवान ताच्या दैविक सर्गीच्या जाणवायेन थारायलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना संसाराच्या जाणवाय वरवीं मनशाक देवाची वळख जायना संसारी जाणवाय कितली आसल्यार रे तुका देवाची वळख तुका जायना जावं पुरो तूं डॉक्टर तुका त्या शिकपाची तुका जाणवाय आसा जावं पुरो तूं इंजिनियर मेकॅनिकल जावं पुरो IT इंजिनियर जावं पुरो या सिव्हिल इंजिनियर जावं पुरो या आर्किटेक्ट जावं पुरो त्याची तुका जाणवाय आसा जावं पुरो पूण ही जाणवाय गरजेची कितें वाचलें तुवें निमाणे देवान आपले जाणवायेन थारायलेले आपल्या जाणवायेन सर्गीच्या जाणवायेन स्वताच्या जाणवायेन सदांकाळ उरच्या बालच्या जाणवायेन थारायलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो देखून आज शिकिल्ले देवात हांव चड पयस गेल्या संसार शिकल्यात म्हणटात पळय हेरांक शिकयतात म्हणटात पळय ते देवात हांव पयस गेल्यात हाजे पयलीं हांवें तुमकां दिला तो दाखलो स्टीफन हॉकिंग ताजे गमटे सकला ताचे सगळे हात पांय कांयच बोड नासले डिसेबल्ड म्हणटा आमी व्हीलचॅरार तो आसलो पूण गमटे वयर ताजी तकली इतली शार्प गे इतल्या जाणवायन तो बरोलो गे त्या व्हीलचॅरार बसून तो जायती वर्सां ताणें रिसर्च केल्लें सोदनां केल्ली स्कॉलर आनी त्या सोदना प्रकार ताणें कितें म्हळें 2011 इसवेंत ताजे सोदने प्रकार ताजे बुद्धवंतकाय प्रकार ताजे शिकपा प्रकार ताजे जाणवाय प्रकार देव ना म्हणून सगळ्या संवसाराक ताणें स्टेटमेंट दिल्लें 2011 इसवेंत स्टीफन हॉकिंगान ताच्या सोदने प्रमाणे ताच्या जाणवाय प्रमाणे देव ना देव म्हळ्यार काल मनशाचे काल्पनीक चिंताप मात्र म्हण सांगून सोडलें आनी 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेला तो ना आतां 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेल्ल्या उपरांत देव सांगता स्टीफन हॉकिंग ना स्टीफन हॉकिंग ना ताजी जाणवाय ना पूण कोण आसा आनी कोण देव ना म्हणटा आमी वाचता हांव कीर्तन 14 वळी 1 कितें सांगता ऐका कोण देव ना म्हणटा कीर्तन 14 वळी 1
पिसो आपल्या मनान म्हणटा पिसो कोणाक समजून येना, कोणाक जाणू येना, कोणाक देवाची वळख ना, कोणाक देवाच्या उतरांची गुंड्याची ती कितें म्हणटात जाणू येना, तो कितें म्हणटा आपल्या मनान देव ना म्हणटा. देखून तुमच्या मनान तुमी देव ना म्हणटात जाल्यार तुमी कोण? हांव सांगना. तुमची खुशी करतात देव ना म्हणून तुम्ही म्हणटात जाल्यार हांगा देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी कोण? कोण म्हणटा देव ना म्हणून? पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना. पिसो मात्र आपल्या मनान म्हणटा देव ना. आमी वाचता जन्माच्या बुकांत अवस्व 13 आनी वळ 1 तावन एका. जन्माचो बूक अवस्व 13 वळ 1. देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. देखूनच संवसार म्हणजे शिकला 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 PhD केल्या आनी PhD म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां परमनंट हेड डॅमेज जाला. ती कितें म्हणटात? देवाची वळख नासलेली देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. सगळी जाणवय आसा. संवसारची जाणवय आसा. बाबा पुराय धनीपंदा कितें आसा, दर्या गुंड्यान कितें आसा, मळबार कितें आसा, आकाशार कितें आसा, सगळी जाणवय आसा. पण देवा विशयान कांयच समजून येना. तुला कितें म्हणटा? दिसता त्या बऱ्या वस्तू कितें वाचले पयली वळ? देवाची वळख नासलेली देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी. पिशी. 33 वर्सां हांव पिसो जाल्लो. तुमकां आयलें अचानक न्ही आयकतना. 33 वर्सां हांव पिसो आसलो. कित्याक म्हणटा तुमी? म्हाका देवाची वळख नासली. पूण 31 वर्सां पयलें त्या पिशेपणांतल्यान देवान म्हाका भायर काडलें. कशें? ताची वळख दिवन, ताची खरी वळख दिवन. आज हांव पिसो न्ही. ऑपोजीट सोफी. सोफाया म्हळ्यार कितें जाणात गे तुमी? सोफी म्हळ्यार अर्थ जाणात गे? शापी न्ही. सोफी म्हळ्यार बुद्धवंत, जाणटो, जाणवायन बरलेलो. तो ऑपोजीट पिसो म्हळ्यार कांयच कळीत नातलो. सोफी म्हळ्यार बुद्धवंत. देखून सोफिया सोफाया. देखून आज भाव भयणीनो परतान मी वाचता किर्तन 53 वळ 1 Psalm 53 verse 1 कितें म्हणटा? Psalm 53 verse 1. देवाची वळख पिसो आपल्या मनान म्हणटा. पिसो परतान आपल्या मनान म्हणटा देवना कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. कोण देवना म्हणटा ताची खुशी करता आणि ताची कर्तुवा कशी असतात? कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. चिंताप बुरशे, उलोवणे बुरशे, करण्यो बुरश्यो, जिवीत बुरशे. देखून हांवें सांगलां वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ. देखून आमी एका काळार कितलें बुरशें आसलें तें चिंतून पळया. देवाक वळखोवच्या पयलें हांव आनी तूं हांगा आसलें आमी हर एकलीं कितलीं बुरशीं आसलीं. आमची चिंतनां कितलीं बुरशीं आसलीं, आमची उतरां कितलीं बुरशीं आसलीं. आमी आयकतालें कितें तें पुराय बुरशें. आमी उलयतलें बुरशें, करतलें बुरशें, आमी जियेलें बुरशें. देवाची वळख नासल्या वेळार कित्याक तांची कर्तुवां बुरशीं आनी खोटी. कुस्ती आणि बुरशी असल्याची कर्तुवा. देखून पळया न्ही देवाची वळख जाल्ल्यार मात्र आमी नितळ जाता. मात्र न्ही आमी देवा बरी पवित्रपणी भगवंतपणी जियोंक आमकां वाट उक्ती जाता. देवाची वळख ना देखून सभाजाना पवित्रपणान नात, भगवंतपणान नात. पेत्रून कितें म्हणलां आपल्या पयल्या पत्रांत 10 वर 1 आनी वळ 15-16 1 Peter chapter 1:15-16. बागार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशें बागेवो. तुका आपोवणे दिल्लो मात्र न्ही, तुका रोसल्लो, तुका अस्तित्वाक हाडलो, तुजो बाप, तुजो देव जशें बागेवोन. कसो भाग्यवंत तशेंच जाया. तुम्ही सर्व तुमचे सालीन देवाक वळखल्यार मात्र आमी भाग्यवंत जाता. देवाक वळखल्यार मात्र आमी भाग्यवंत जाता. देवाचें सारकें कितें, स्वरूप कितें, व्यक्तित्व कितें, सैम कितें म्हूण कळल्यार मात्र आमी ताजे बरी जाता. मनीस जावन संवसारांत कितलोसो लोक आसा. आज हांव विचमीत पावता शिकला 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 पूण देवान तुका म्हाका आमकां खंयच्या सारक्याचो आनी सुरपायचो, कोणाच्या सारक्याचो आनी सुरपायचो रचला म्हणल्यार ताका कळीत ना. तुका आमकां कळीत आसा की ना? देवान म्हाका रचला
ताच्या सारक्यासो ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला घरतो मोगासो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला घरतो. हें सत जर तर बुद्धवंत म्हणल्या मनशांक शिकल्या मनशांक कळिल्लें जाल्यार आज मुर्त्यो आसत्यो नात, कितें देवाळां आसती नात, या कितें म्हणटात पुणशेतां आसती नात, या खंय सरी हिंदू धर्म, क्रिस्तांव धर्म, मुस्लीम धर्म, जैनांचो धर्म, बुद्धा धर्म आनी सिखांचो धर्म म्हणून धर्मी आसते ना आसले. आज हे ल्हानशें सत मनीस ज्ञाना देखून धर्मा फाटल्यान गेल्यात, मात्रणी हे मुर्त्या फाटल्यान गेल्यात, मात्रणी देवळां फाटल्यान आनी गजा फाटल्यान आनी काली मस्जिदीच्या फाटल्यान आनी खंयच्या गुरुद्वारा फाटल्यान गेल्यात. एक ल्हानशें सत जर तर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर आमी देवाक आमच्या भायर सोदिना. बदलाक ताचें सारक्यान स्वरूप कोणा थंय, कोणाक देवान ताच्या सारक्या स्वरुपाचो जावन रचला. उत्पत्ती ग्रंथावस्वरी 1:20-6 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1:26. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया, क्रिस्तावांक आमी करूया, मनशाक आमी करूया, या आमी नैत्यांक आमी करूया, मनशाक आमी करूया, दादल्यांक आमी करूया, नांगी बायलांक आमी करूया. कोणाक? मनशाक आमी मनीस जाल्यार हर एकल्याक. दादलो मनीस, बायल मनीस, क्रिस्तावी मनीस, हिंदूय मनीस, आनी कोण मुस्लिमी मनीस, आनी कोण बौद्ध धर्माचोय मनीस, जापनीस मनीस, आनी कोण अमेरिकान आसले ते. एक सत जर तर ह्या संवसारांत प्रगट जाता भाव भयणीनो, आमी देवाची भुरगीं ताच्या सारक्याची आनी सरपायाची, आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दळणेची माती काडून मनशाक ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास पंकलो, मनीसांनी जायके इवो प्राणी जालो, जिवासा म्हजे थंय, जिवासा तुजे थंय पण जेवेत ना, जिवासा म्हजे थंय, जिवासा तुजे थंय पण जेवेत ना. जेजू आयला जिवे जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सोडका देव, जेजू आयला जिवे जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. पर एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो बिशप मारी इमॅन्युएलान दिल्लें उतार. हांव जेजूक अशें प्रगट करता कित्याक हांवें जेजू खुद्द म्हज्या दोळ्यांनी पळयला म्हणटा तो. हांवें आयकलां देखून न्ही, म्हाका कोणें सांगलां देखून न्ही, म्हाका हांवें खुद्द जेजू म्हाका दिश्टीक पडला म्हज्या दोळ्यांनी हांवें देखला म्हणटा तो. मात्र न्ही जेजू बाळोक जावन म्हाका दिश्टीक पडोना, जेजू कुर्सार उमकाळून म्हाका दिश्टीक पडोना, जेजू म्हाका आनी खंयच्याय रुपार दिश्टी पडोना. तो ह्या संवसाराक सांडून कशें तो ह्या भुमीन तो सर्गा सोडून गेल्लो त्या स्वरुपात तो म्हाका दिश्टीक पडला म्हणटा. देखून हांवें ताका पळयला देखून तो एकलोच म्हणून खंय जाल्यार कोणाय मुखार जाल्यार हांव धैर्यान जेजूस देवाचो पूत म्हणून, जेजूस स्वामी म्हणून, जेजूस सगळ्या मनशाक असो सोडोनदार म्हणून धैर्यान हांव प्रगट करता म्हणटा तो. एकच दिसत पळया न्ही तेंच जेजूच्या शिसान जुवांनी तेंच सांगलां आमकां. जुवांचें पयलें पत्र वचून 1:1-4 ऐका. 1 John chapter 1 and verses 1-4. आमी आतां पळय जुवां कितें म्हणटा जेजूचो शिस जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभात हांव तो आसलो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. पळया न्ही हांगा आमी आयकता हांगा आयिल्लीं सकट आमी आयकचेच पडटा. कानांत चिंदी घालून बसून जाता. आयकता की ना? आयकल्यार मात पावना,
ऐकात हांव आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. हांगा पळयन गे ऐकला मात्र न्ही दोळ्यांनी पळयला कुडीच्या दोळ्याच्या दिश्टीन पळयला वय आम्ही तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. आतां सांगात आमी जियेल्या ताचे सांगात आमी भोवल्या ताचे सांगात आमी जेवल्या म्हणटा जुवांव जेसूशीस जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले. इश्ट जावन भोवल्या न्ही संवसारी मनीस जावन भोवल्या न्ही ताजे थंय आमकां जिवीत कितें प्रत्यक्ष जाल्लें ते आमी देखले. जीवनी ताजे थंय आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें कितें जिवीत ते आमी देखले. तें जिवीत देखलां. आमी ऑर्डिनरी कितें म्हणटात मामुली मनीस पूण तो मामुली मनीस न्ही तो बरला. कशें बरला सरबेन गे काल आयकलां कुरपेन तो बरला जानवायन संवसारची जानवाय गे सर्गीच्या जानवाय तो बरला मोगान तो बरला काकुळतीन तो बरला दैवीक शक्तीन तो बरला आत्म्यान तो बरला दैवीक उजवाडान तो बरला देवाच्या सारक्याची आनी सुरपायाची सगळी संपूर्णता ताजेर देखून जिवीत म्हळ्यार तें भाव भयणीनो कशें देवा तें आसा तें व्यक्तित्व ताजें सैंब तें आमी जोडीचे ते ताका म्हणटात जिवीत. आनी जेजू तेणी आसलें तें आमी जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें ते आमी देखले. पयलें बापा सोबय आसले आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. पळया न्ही आमकां रस्तला ताच्या सारक्या संवसारपाय असो पूण बापा थंय कितें सकड आसा तें जिवीत घेवन आयला कोण संवसाराक जेजू. देखून तो ताणें म्हळें हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान दिवंक वय मो जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार. संवसारी मनीस किडे पडल्या बरी किडे आसात वय मू तांचे थंय हर एकल्या थंय जीव आसा वय मू जिवीत आसा कोणी तो जावन दी क्रिस्तांव म्हणल्यार थंय जीव आसा जिवीत ना. कित्याक धार्मीक वडील आसात जीव आसा जिवीत ना. सोम्याच्या सेवे खातीर समर्पीत जाल्लीं आसा दर म्हयन्यो आसात तांचे थंय जीव आसा पूण जिवीत ना. जायते सोम्याचे सेवाक म्हणटले आसा तांचे थंय जीव आसा पूण जिवीत ना. सारकें चिंतून पळया संस्थेचे वडील आसात संस्थेचे सांदे आसात सभेचे सांदे आसात पूण तांचे थंय जिवीत ना. गरजेचें आमी जिवीत जोडचें न्ही एका सभेचे सांदे जावचे एका संस्थेचे वडील जावचे या एका धर्मांत आमी आसचें तें गरजेचें न्ही. गरजेचें जिवीत जोडचें. आतां सांगता तोच जुवांव म्हणजे सोशीस कितें म्हणटा प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत आमी देखलां मात्र न्ही तें ससनाचें जिवीत क्षणीक न्ही. क्रिस्मसाचे कुसवार केलो जालें मुक्त जालें क्रिस्मसाचे केक कातरली केली मुक्त जालें क्रिस्मसाचे बरें बरें नासलें गेलें आज पुराय परतून पिनकर घालून आयले तें जिवीत न्ही. काल जायतीं जिगी बिगी आसलीं तुमचो सुमी बदलला गे आज काल थोडी जिगी बिगी आसलें तारीख 25 म्हणून डिसेंबर म्हयनो म्हणून सगळ्या संवसारार तशें म्हणून आज कित्याक बदलल्या. सोमी जेजू तस्सू काली तस्सू आजी तस्सू फाल्यां तस्सू देखून ह्या फुडां काली ताका राखना फेस्तां राखनाकात खंयच्या दिसा सोमी आमकां कशें तुमी हेजे हर एका शुक्रार सोनवार तुमी आयिल्ल्या वेळार तशें ती येया. जिवी जोडलां तर शांती जोडल्या तर समाधान जोडलां तर मोग आपणायला तर एकवट तुमकां लाभला तर ती जानवाय सर्गीची जानवाय तुमकां मेळ्ळ्या तर कितें उमळूंक कशें जाता गी अय पाड जाता म्हणलें भिरांत गी फाल्यां मेल्यार ती बरी बरी आसले कोणाक
काल हांगा पुरो जिगी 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 गोळ्यांत भांगारी कशें बाबा पर जळटलें आसा आमी दाखोवंक या काल हांव ना तुज्या भांगाराची ताका गरज ना पूण तुवें ताका मानवाच्या रितीन ताका कितें मेसवाच्या रितीन किर्तन 29 वोल्ट 2 सांगता न्ही कशें न्हेसोन येजी ऐका सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया ताच्या नावाची महिमा ताका दिया न्ही तुज्या नवऱ्याक न्ही तुज्या बायलेक बरें बरें न्हेसोन तुवें वकाल बरी सोंपता तुजो नवरो म्हणटा वाव आज जाल्यार काजरा दीस पळयल्यार बरी दिसता गो म्हाका म्हणटा नवरो बरो सूट घाल हो आज म्हाका काजरा दीस कसो न्हेसलो तसो दिसताय म्हण हांगा ऐका सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा पवित्र मुस्तायक म्हळ्यार आगम्यांतान बुडोवन नाकात आगम्यांत कांय पवित्र न्ही म्हणजे खरेंच तुवें जिवीत जोडलां तर पवित्रपण तुवें जोडलां तर भाग्यवंतपण तुवें जोडलां तर शांती समाधान तुवें जोडलें तर मात्र न्ही तुज्या ह्या आख्ख्या कुडींत बापाचें पुताचें पवित्रात्म्याचें हजारपण तुवें जोडलां तर कशें आसा जे आंज कशें आसात हांवें केन्ना ल्हाना भुरग्यां म्हळ्यार म्हजो आंज कितलो सोंपता आज म्हणचें हांवें ह्या ल्हाना भुरग्यां पळोवन जिवीत म्हळ्यार खाली भाव भयणी न्हू खाली उतरान जिवीत न्ही जिवीत म्हणून संतोष तुझे ते समाधान तुझे ते मोग तुझे ते मैपास तुझे ते काकळ तुझे कुरपा तुझे ते सकत तुझे ते आत्म तुझे ते जानवाय तुझे ते एका दिसाक बायल्या लोकांक आसूं न्ही तांकां जीव आसा दुसऱ्यांक दाखोवचे खातीर पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही म्हज्या जेजू खातीर म्हज्या जेजू सय ना गे तो कोण तुजो आनी म्हजो आमचो होरेत वय कितें रेवलेशन 21 वर्स 1 to 3 कितें म्हणटा होरेताक मेळोंक खंयच्या व्हंकलेक सोबयल्या बरी ऐका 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 तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी नवो आकाश पळयलो नवी पृथ्वी पळयली पयले सो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाली जेजू कळटाले आपणाक पयलेंचे वसाजे गोनी वस्तर वसाजे पिनकर वस्तर वसाजे आनी कितें मेळ्ळें आसा तें वसाजे पयलेंची पृथ्वी पयले सो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली दर्योय नांस जालो आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले कशें आसलें होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी हांव आनी तूं तें नवे जेरुसलेम होरेत कोण होरेताक मेळोंक येता कोण देडयो गे व्हंकाल जेजूक मेळोंक आयलें त्या होरेताच्यो व्हंकल्यो होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले नेटोन सोबोवन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवातावन देवोन येतले सर्गातावन देवयल्ले बरी आमकां सबार जाणांक अनुभव जाला आमी संवसारांत आसतना सर्गार आसलो अनुभव जाला की ना म्हाका जाला देखून हांव हांगा आसल्यार थंय आसल्यार म्हाका कांय फरक पडना अनुभव जाला देखून कशें ही जे पळया न्ही देखून आज भाव भयणी न्हू हें जिवीत तुवें जोडलां तर तें जिवीत दिवंक शकता कोण जेजू एकलो मात्र जीव दिला कोणें बापान म्हाका जीव दिलो जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हाजो पोस केला आज हें जिवीत कितलें जेजून तुका आनी म्हाका बसयलां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्व 10 वळी 21 तावन 26 पर्यंत लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 to 24 वयर कितें बरयलां जेजू उल्हास पावता कितें पावता आमकां कित्याक ना उल्हास आमकां कित्याक ना संतोश काल आसलो आज ना कित्याक काल नासतना बरो आसलो उल्हास आज इल्लो उणो जाल्यार दिसता काल इल्लो परसळी मुस्त आसलो चड आसलो आज इल्लो उणो जाल्यार दिसता पळया न्ही जेजू सवय आसल्यार हाजे पयलीं जायते पटी सांगलां न्ही सांपावला न्ही सांगूंक जायतें आसा पिलिपी घरां बरयल्या पत्रां वस्वर 4 आनी वळ 4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा केदाळ आमी संतोष पावता कोणा सवय आसल्यार या सोम्या सवे जियेतेल देव देता शांती सोम्याक नावाक तेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सवे
जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक नाभार. खरेंच तुवें जिवीत जोडलां जाल्यार सोम्या सवें शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळत उजवाड मातणी ती महिमा तुवें जोडताय. देखून हांगा जेजू उल्हासता. कित्याक उल्हासता ऐका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात उल्हासताय. बरें बरें न्हेसल्लीं उल्हासान नात. बरें बरें जेवल्लीं उल्हासान नात. कोण उल्हासांत आसतात. मागीर पळय दुसऱ्या पयल्या तुमी मागीर आयकत जाल्यार पात्रांत आनी तो उल्हास बरीत आसा. कोण फॅन स्टेपान गे तें फॅन म्हणल्यार बरें आयकलें म्हाका. तें फॅन गुंता उल्हास बरी दिसता तुका. कित्याक म्हणल्यार मागीर कळटलें. हांगा जेजू पवित्र आत्म्यान भरला. आनी पवित्र आत्म्यान भरले कशे आसतात. वास वास संतोषान बरोवन संतोषान असतात. संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या. संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या. स्वागत करता गीतां गायता तुका वंदेता. गोरपा मागता कोरपा जोडता तुका नांव वाडटा. स्वागत करता गीतां गायता तुका वंदेता. उपकार मागता कोरपा जोडता तुका नांव वाडटा. पवित्र आत्म्यान भरिल्ले संतोष बरीत. आनी कोणा थंय पवित्र आत्मो ना ते बावतात. तांकां जीव ना. कित्याक जीव दिवचो कोणें दुकरामासान. जीव दिवचो दुकरामासान. जुआंसो म्हणजे बस सो आनी वळू 60 आनी 3 जॉन 6:63 कितें म्हणटा. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जेवता आमचे ते जीव भरता थोड्यांक. तो कुडीस खरो जीव खरो संतोष खरी शांती खरें समाधान खंय आसा. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जेजू पवित्र आत्म्यान बरयल्लो. मागीर तुमी आयकत जाल्यार स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरयल्लो. जेरी पवित्र आत्म्यान भरला देखून जीव आसा. उल्हास बरीत. देखून आमी संतोष पावा उल्हास पाव स्वर्गात संदेश आयला. संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात. तो संदेश हाडटा कोण काल आयकला तेमी. कितली सोबीत पावला संदेश आतल्या दोताची वर्णूक कोणाक जायत ते सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडटल्या दोताची हे वर्णूक कोणाक जायत ती. खरेंच तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तर हांगा पवित्र आत्म्यान बरोवन संतोष सहन म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा. बापा बापा सर्गा संसाराच्या दुनिया जेन्ना तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय संतोष मात्र तुजे थंय न्ही तुजे दोळे उबारताय. बापा स्वर्ग आनी संसारच्या धनिया जाणटी आनी बुदवंत हो संतोष म्हाका दिलाय. आनी जेजू कितें म्हणटा जाणट्यांक दिवंक नाय बुदवंतांक दिवंक नाय. जाणट्यांत हांव बुदवंतांत हांव लिपोवन दवरलाय. ह्यो संगती कशें म्हळें थोडे फावटी आवय लिपोवन दवरता बापाय कळीत नासतनांत. दुवेक दिवंक या पुताक दिवंक. हांगा देवाच्या वता सांगता जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरला बापान. बुदवंत म्हणल्यार हांव लिपोवन दवरला ना जाल्यार ही मोतयां दुकराच्या सोंडयेक मुखार घाल्ल्या बरी जातात. बुदवंत मनीस आपूण चिंता आपूण बुदवंत म्हणून जाय की ते सवय बुदवंत. बुदवंतांत हांव न्हू आनी जाणट्या आनी बुदवंत जाणट्यांत हांव न्हू लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती. ह्यो संगती म्हळ्यार खंयच्यो संगती. ताज्या पयलें त्यात अवस्वर 10 अवस्वर 10 आनी 17 न्हू 20 पर्यंत जायत्यो संगती शिवसांग कळीत जाल्यात. एक पिडी वाचून काड. तो अवस्वर 10 आनी 17 न्हू 20 पर्यंत. उपरांत धाडले ते 72 संतोषान पाटी तांकां मेळिल्लो संतोष. कित्याक ते संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुजें नांव काडल्या. ओ तुज्या नांवान देवसार सयत आमकां काल जाता. संतोष कित्याक देवसार जेजू काल जाल्यात देखून. संतोष कित्याक जेजूच्या नांवान पिडाक गुण जाल्या देखून. संतोष कित्याक जेजून असले अजापां विजमेतां असर्यां केल्या देखून. पळय न्ही जेजूच्या नांवान जेजूक वळखल्या ते.
न्ही संतोष तांणी वचून अजापां केली न्ही तुजें नांव काडल्यार देव सारसेत आमकां काल जातात मात्र न्ही मुखार मुखार कितें करता जेजू तांकां दैत्य संगती उगडाप्यो करता कितें तें जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतरळा तावन सगळा उणे पडले बरी सैतान पडून आपटलो हांवें पळयलें वय तुमी म्हजेर पातयेनी दवरून विश्वास दवरून भावार्थ दवरून गेल्ल्यात आनी कितें तुमी म्हज्या नांवान तुमी केल्लें हांवें पळयलां सैतान अंतराळ तावन धरणीर जगला उणे पडिल्ल्या बरी पडलो हांवें पळयलां म्हणटा जेजू अजा पळया सरप इच्छू आनी दुस्मनाचे सगळे बॉल्स पांयांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिली ही पदवी आपल्या शिसांक दिल्या संवसारी मनशाक दिवंक ना देखून पळय बुद्धवंतांक दिवंक ना जाणट्यांक दिवंक ना शिकप्यांक दिवंक ना हांकां दिल्या ल्हानांक दिल्या शिसांक दिल्या देखून सरपाचेर इच्छूचेर आनी दुस्मनाचे सगळे बॉल दुस्मनाचे सर बॉल मोडूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी तुमकां हे कोण ताजे शिस कोण PhD केल्ले गी शिकल्ले गी ग्रॅज्युएट गी युनिवर्सिटी गेल्ले गी शिक्षक गी शास्त्री गी कोण मोगोर मोगोर पातकी सुंकागार अनपड कांय शिकप नातले तसल्यांक दिला देखून पूण त्या खातीर तुमी हांवें पदवी दिल्या म्हणून तुमकां म्हज्या नांवान जापान तुमी करूंक शकतात म्हणून तुमी संतोश पावना नाका मुखली वळ कितें म्हणटा तरी पूण देवसा तुमकां काल जातात देखून तुमी संतोष पावना त्याच खातीर न्ही बगार तुमची नांवां सारकी बरोवन आसात परचे एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक विशय आसा तुका आनी म्हाका आमकां कंतिश्ट करचो दुखी बरीत करचो आमकां दुकान घालचो एक सॅड न्यूज आसा पवित्र पुस्तकांत आनी कितें जाणात की ते सॅड न्यूज कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरयलें जर तुजें आनी म्हजें आमचें हर एकल्याचें या कोणाचें तें नांव जिविताच्या बुकांत बरोवंक ना तर तें जावन आसा बुरी खबर पाड खबर या दुखाची खबर जर तर कोणाचें आमच्या मदें हांगा आसलेल्यांचें कोणाचें नांव त्या जिविताच्या बुकांत बरोवंक ना जावं पुरो तुमच्या पिरगेच्या रेजिस्ट्रांत आसा एन्युअल कायदो तुमी दिला सुखान आसतना तें नांव बरोवन आसा काजाराच्या तुज्या दोतोनी उपरांत तें नांव बरोवन आसा रेस्पेद जाल्ल्या उपरांत तुमच्या दोगांचें नांव रेजिस्टर जावन आसा तीनय गरजेचें तुजें म्हजें आमचें नांव जिविताच्या बुकांत जर तर बरोवंक घालूंक ना तर ताचे वरवीं वर्ती दुखाची खबर दुसरी खंयचीच ना देखून हांगा जेजू म्हणटा त्या खातीर संतोष पावनाका थंय कित्या खातीर आमी संतोष पावचे तुमची नांवां सारकी बरोवन आसात आमची नांवां सारकी बरोवन आसा हें गरजेचें आज आमकां आमच्या संवसारांत पुरो हांगा बरयलां गी थंय बरयलां गी रेकॉर्ड आसा गी आधार कार्ड जालां गी पॅन कार्ड जालां गी आनी कहलें हें डॉक्युमेंट जालां गी तें डॉक्युमेंट जालां गी बाबा आनी गी आयडी कार्ड आज हें कार्ड रेडी जालाय तुजें आधार कार्ड कोण हाज्या पयलीं हांवें सांगलां म्हणजे शिकोवण्यात तुजें आनी म्हजें आधार कार्ड जावन आसा जेजू तुजें आनी म्हजें पॅन कार्ड जावन आसा जेजू तुजें आनी म्हजें आमचें क्रेडीट कार्ड जावन आसा जेजू तुजें आनी म्हजें खंयचें कार्ड सांगा इन्शूर केल्लें सगळें कार्ड जावन आसा जेजू दुसरीं खंयचीं कार्ड हांगात उरतात कांय तुका बरें करिनात देखून संतोष पावता जाणट्यां तावन बुद्धवंतां लिपोवन दवरलेल्यो संगती कोणाक ल्हानांक तुवें ल्हानांक म्हळ्यार नेण्ट्या बाळांक न्ही कालत्यांक साद्यांक बोळ्यांक साद्या बळ्यांक सादी बळीं कितलीं भागी तांकां कितें म्हणटाले वाचते मॅथ्यू 5:5 गी सादी बळीं कितलीं भागी सादी बळीं कितलीं भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज उडास काडा मातशा मातसो पृथ्वी जातेली नाजाल्यार उडास काडा म्हज्या भावाचो बनूस हाज्या पयलीं सांगला न्ही परतून सांगूं नाका म्हाका सादी बळीं कितलीं भागी पृथ्वी जातेले हांगा उगडा पेंगलां साद्यांक बोळ्यांक खालत्यांक कित्याक जितलो तूं कास्तू खालतो करताय तितलो तो तुका देखून तुमकां सर्गीच्या राजाचे गुट जाणा जायचे कळीत जायचे आमी कांय न्ही कांयच ना आमी कांयच ना सोम्या कांयच ना तुवें दिल्ली तें समजून कांयच न्ही दर्याच्या तडीर आसल्यार रेव्याची एक खण म्हण येत देखून किच्चित जानवाया वयर आमी अहंकार दाखोवचो न्ही
जायत्यांक आमकां स्पिरिच्युअल प्रायड आसा हें भारी पार्ट. हांव मागोवंक शिकलां, हांव मागोवंक शिकलें, हांव शिकोवंक घालें म्हणटात उतार दिवंक शिकलें, हांव हें करूंक शिकलां, हांव तांकां कावन्सिलींग दिवंक शिकलें ना. तेका हांवें तुमकां सांगलां तुमच्या गरजेक कोणा सरशी धाडीचे तुमी हर एकल्याक धाडा तांकां जेजू सरशी न्ही आनी खंयच्या एका सेवका सरशी. तितून पर्यंत आमी घालतें जायचे. हांव कांयच करूंक शकना पूण एकलो आसा करूंक शकचो कोण. तुका बरो करचो एकलो आसा, तुका देत दिवचो एकलो आसा, तुका सांबाळचो एकलो आसा, तुका बगसूंचो एकलो आसा, मात न्ही तुका कितें जाय तुजी गरज तीर्चो एकलो आसा की ना. सांग पावलान फिलिप घरां बरोवन सांगला न्ही गी मुजो सोमी ताच्या पळया न्ही गी फिलिपियन चॅप्टर 4:19 ऐका. जेजू क्रिस्त तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती ताजे थंय आसा दराळ संपत्ती. कोणा तें आसा ताजे कितें उणें आसा सांगा. जन्मय उणी आसाय, ग्रेस्काय उणी आसाय, सोबाय उणी आसाय सांगा, जिवीत उणें आसाय. कितें उणें आसा ताजें बळ उणें आसाय, कृपा उणें आसाय, शांती उणी आसाय, खंयचेच उणी ना. बरोन आसा. हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेतावन सगळें ताजें तावन तेता जिविताची जर वळटा. म्हाका सत मानतेल्याच्या काळजांत तावन जॉन चॅप्टर 7:14 37-38 वारी परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाजेच्या 38 वाचतो वन्या. पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता, कोण म्हाका आयकलें जेजू सांगता कोण ताका जेजूक सत मानता ताच्या काळजांत तिच्या तांच्या काळजांत वलत्या उदकाच्यो जरी वळचें उदक कोण आणतलें न्ही मुशील ओळटा तें कोण आणतलें न्ही. वळचें उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो जरी पुटोन येतल्यो जरी उमाळटल्यो कोणा विशयान उलयलो. आपणाक सत मानतेल्या सत मानतेल्या घेवचो असलेल्या पवित्रत्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें. तुजे कडेन जायत्यो गिफ्ट्स आसात, जायत्यान तुका हें दिलां तें दिलां, खंयच्याय गिफ्टाक मोल ना. व्हरतें गिफ्ट जावन आसा पवित्र आत्मो. द मोस्ट वॅल्युएबल द प्रेशियस गिफ्ट इज द होली स्पिरिट. आनी तें दिता खाली बाप मात. जेम्स चॅप्टर 1:17 जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता हांव वरी 1:17 हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण श्रेष्ठ देणे सर्गीत तावन येता. तें संवसारांत खंय सरी मेळचें ना तुमकां, तें सर्गीत तावन येता. सगळ्या उजवाडाची मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन ते देवोन येन देणे ही ग्रेस काय बापा तावन ती येता. त्या बापातय बदलावणेची सावळी लेगून ना. कोण आतावन येता देखून आमी म्हणटा देण्याच्या दाता करपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा जन्वायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जन्वायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा करपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पद. हें व्हरतें तुमी डॅडी कडेन पयशे मागतात, डॅडी कडेन हें कितें न्यू ड्रेस काडून नवी ड्रेस काडून पयशे कितें मागतात न्ही कितें मागा जाय. लूक चॅप्टर 11:13 सांगता का. लुका सवांजेला वचो 11:13 खरेंच तुका सत कळीत जालां जाल्यार तुका सगळींची जन्माय तुका लाभल्या तर तुवें आनी हांवें हांगा आसल्या हर एकल्यान कितें मागा जाय. एक लूक 11:13 कोटे जावन आसता तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू तुमच्या भुरग्यांक बरें दितात तुमी तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जायत. ग्रेस्त जायत जाल्यार सर्गीची ग्रेस काय जोडीची जाल्यार पवित्र आत्म्याक तुमी यात्रेक जाय. कोलोसियन चॅप्टर 3:1 तावन ऐका. कोलोसांच्या पयल्या पत्रांत वचो 3:1 तावन क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार देखून वो क्रिस्त सांगता एक वट जसो गरजेचो. जेच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार खंडीत जावन क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक कितें बरयलां कोलोसांच्या बरोवन क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार क्रिस्त सांगता जर तर तुमी जिवंत जाल्यात
तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही उतरयता. खरेंच कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक तो आशेना, ती आशेना. सारकें समजून घ्या, खरेंच तुमच्या मोगार पडलाय तर, खरेंच तुमच्या एकवटांत आसाय तर संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक तूं आशेनाय. फिलिपिकांना बरोवन थंयच अवस्वर 19 कितें म्हणटा, इस म्हजी कतकती आशा कली, म्हाका फ्रीज जाय, म्हाका बाईक जाय, म्हाका नवें घर जाय, म्हाका कितें आस्त जाय, निंगी बदीक जाय, निंगी इत्त म्हजी कतकती आशा. खंयची आशा? हिस्स म्हजी खतखती आशा, इस म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो. एकच म्हजो बरवसो. हांव कित्यातच लजेक पडचो ना. कित्याक? बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली. एकच ताजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजो जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजो जेजू सवें सदांच रावची. एकच ही आशा तुजी म्हजी आमची जाता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच उणें आसचें ना. कित्याक मॅथ्यू 6:33 जेजून कितें म्हणा, ते सर्गींचे राज कोण? सर्गींचे राज म्हळ्यार खावचें जेवचें पियोवचें न्ही, सर्गींचे राज म्हळ्यार जेजूच. तूं ऐका, देखून सोदा तुमी पहिले देवाचे राज कोणान घेवन आयला संवसाराक? देवाची ग्रेस काय कोण घेवन आयला? देवा ते असले संपून काय कोण घेवन आयला? देवाची जन्माय शांती समाधान मोग मैपास कोण घेवन आयला? सोदा तुमी सर्गींचे राज म्हळ्यार तें जेजू तें आसलें. जेजू तें आसली जन्माय, जेजू तें आसली शांती, जेजू तें आसली कृपा, जेजू तें आसली सकत, जेजू तें आसलें उजवाड, जेजू तें आसलें जिवीत. सोदी जेये आपणावंक म्हाका तें जाय. वडोली मावान सांगलें न्ही गे, मोरयेन बोरांतलो बरो वांटो विंचला. कितें वाचला? तुझ्या पायांतळा रावतेली, तुझ्या वाटेन हांव चलतेली, तुजे संगी हांव गायतेली, हांव पाटी सोचिना तुझ्या पांया तेली, तुझ्या वाटेन हांव चलतेली, तुजे संगी हांव गायतेली, हांव पाटीन. आतां तुमच्या खातीर गायन करून हांवें मरी मागदलेना खातीर केलें. अशें चिंतली कोण? अशें बगलें कोणाक? अशें संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ली कोण? कुर्साच्या मुळा पर्यंत मात्र न्ही, पोंडा सरशी वचून जीवन जाल्लें जेजूकी मेळोंक ते दोळ पर्यंत. आनी आमी खंय जेजूक वळखाता मागीर पानांदे पाद्राड. एक रिती जाली, वस्तू रिती जाली, बरी साक्ष दिता, मागीर जेजूक सोडून हाच्या फाटल्यान सेवकांच्या फाटल्यान. मरी मागदलेना तावन शिका. निम्मानो श्वास पर्यंत, निम्मानी घडी पर्यंत ती कशी विश्वासी रावली आपल्या सोम्याक. ह्या तोमासात हांव शिका. जेन्ना ताका सोम्याची वळख जाली, म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या. वय मू जॉन 20:29-28 ऐका. जॉन 20:28 कितें म्हणालो तोमास? तो तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. थंय तावन सोडून हांगा पयलीं आयलो केरळाक. 2025 वर्सां पयल्यान तांगा येवन पावला तो. आनी आतां आमचे आसात म्हणतो न्ही समाजाच्यो तुमी परत आयिल्ल्यात ना, आमी हांगाच आसल्या. तांचो बाप पळयता, तांचो आजोने तांचो पोन जल्माच्या पयल्यान जेजू हांगा सुवार्ता घेवन आयला. कोण तो? सुरू आमच्या भारताक आयिल्लो कोण? जेजू शीस. तुमकां तो दुबावी तोमास म्हळ्यार तुमकां दुबाव. तूं ताका दुबाव आसलो पयलें, वय मू वय की न्ही? ताका पयलीं दुबाव आसलो. सोम्याक पळयलें आपणाक दुबाव आसले ना, प्रभाव आसलो ताजेर. दाविदाकी पाता करतना तो देवातान पयस सरलो, वय मू पाटी परताले उपरांत कोणा सोम्या आसलो? तुका पळोवंक आशा येता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या यंत्रावंक आसरो घेता, तुका पळोवंक आशा येता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसता. भाव भयणीन खरेंच तुमकां जिवीत जाय जाल्यार ही जाय जे तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कतकती आशा. एकच म्हजी आशा,
एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच कित्याक साजे एकवटांत आसल्यार तो एकवट मात सदां काळ उरतलो तूं आनी कोणा सांगाता आसा तो सदां काळ आसचो ना तो एकवट तुजे इश्टा सांगाता तुजे बायले सांगाता घोवा सांगाता पुता सांगाता सुने सांगाता नात्रां सांगाता तो एकवट सदां काळ न्ही ह्या समाजांत आसल्या सवें या कोणच्या वडिलां सवें या खंयच्या संस्थाच्या अधिकाऱ्यां सवें तो संबंद शाश्वत न्ही हो एकच संबंद शाश्वत म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें मेळ्ळा जे म्हज्या जेजूक हांवें पळय जे म्हज्या जेजूक हांवें म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू सरशीं रावा जे म्हज्या जेजूक हांवें आयका जे म्हज्या जेजू सरशीं रावा जय एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा देखून ह्यो संगती तुका उगडाप्यो जायचे जाल्यार तो सगळो संबंद तुवें जोडून घेवचे भावानो आनी भयण्यानो कित्याक जेजू ताका वळखल्ल्यांक मात ताका चिटकल्ल्यांक मात ताचे सवय एकवटलेल्यांक मात्र हें सगळें मागीर उगडापें करता सगळें सारकी चिंतन आयका सेवाक तुमकां उगडापें करिनात मुखार आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत बापा मुखार वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें तशें करूंक बापाक बरें दिसलें कित्याक सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां वळ्या न्ही तो कुर्साच्या मरना पर्यंत कितें जालो देखून बापान ताका सगळें कळीत केलां बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सतशें कयलें म्हाका जिवीत दिलें वेंचून काडलां सर्गी राजा तुवें सतशें कयलें म्हाका जिवीत दिलें वेंचून काडलां म्हाका सर्गी राजा सगळें बापान सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां ताच्या कळीत केलां मात न्ही सगळें ताच्या अधीन केलां पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना कित्याक बापा पूत कोण म्हूण बापा कित्याक कळीत ऐका जॉन 16:28 ऐका जॉन 16:28 कितें म्हणटा पूत कोण बापाक सारकें कळीत आसा कित्याक जॉन 16:28 बापा तावनूच भायर बापा तावनूच बापाचेंत सारकें तो बापाचेंत व्यक्तित्व तो बापाचेंत सैम तो बापाचेंत संपूर्ण काय तो लेकिन बापाक कळीत आसा पूत कोण म्हणून मात्र न्ही आनी पुताकी बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना बापाक पुता विशयान मात कळीत आसा न्ही पुताकी कोणा विशयान कळीत आसा तरी जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या देवाक निजा देवाक वळखता कोण अब्राम गी इजाक गी जाकोब गी ह्या कोणी गी सांत गी सांतिन्यो गी कोण एकलोच जेजू बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक शकता एकलोच भाव भयणीनो न्हय मोरी जेजू मात्र त्या जेजू जावन हांवें सगळें बापा विशयान हांवें समजून घेतला बाप कोण कसो खंय आसा कितें जावन आसा ताजें व्यक्तित्व कितें ताजो सैम कितें आनी खंय तें सगळें जेजू मारी पात देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा मुखार उपरांत शिसांत परतोन ताणें म्हणलें शिसांत पळय न्ही कित्याक शिसांत तो म्हणटात ह्या बापा विशयांत ह्या शिसांक कोणें कळीत केलां मेस्त्रीन म्हणजे शिक्षकान म्हणजे जेजून तो शिसांक कितें म्हणटा उद्देशून आतां ऐका बागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले शीस भागी देखून वडलो जुवांव न्हू जसो शीस म्हणालो आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आमच्या कानांनी आयकलां आमच्या हातांनी आपडलां जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें आमी देखलां
तोमासाकी म्हणालो तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सत मानता न्ही पळय नासतना म्हाका सत मानतले कितले हांगा ही अशी सांग कितें म्हणटात जेजू बागी तुमी बागी दोळे तुम्ही देखतात ते देखतले तुमचे बरी कोणाक म्हाका पळोवचे भाग आसा तेय भागी तुमचे बरी बागी दोळे तुमी देखतात तेय तांकां देखोंक मेळ्ळें तर ते बागी कित्याक हांव तुमकां सांगता सभार प्रवादी आनी राई तुम्ही पळयतात प्रवाद्यांनी राय पळोवंक मेळ्ळें गी प्रवाद्यांनी प्रवाद केला वय मग इस्रायलांनी प्रवाद केला वय मग एका अवकाश आसली गर्भेस जाताली एका पुताक प्रसूत जाताली ताका जेजू म्हण नांव दवरताले न्ही जेजू म्हळ्यार इमानुएल वय सॉरी इमानुएल म्हण नांव दवरताले इमानुएल म्हळ्यार देव प्रवाद केला जाल्यार ताणें पळयलाय खंयच्याच प्रवाद्याक पळोवंक मेळोंक ना मैजेक पळोवंक मेळ्ळाय अब्रामाक इजाकाक जाकोबाक पळोवंक मेळ्ळाय कोणाय की पळोवंक मेळोंक ना खंयच्याच रायाक दाविदाक पळोवंक मेळ्ळाय पळया न्ही गे हांगा जे सांगता तुमी बागी बागी तुमी पळयतात ते दोळे कित्याक हांव तुमकां सांगता सभार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तुमकां पळोवंक मेळ्ळा तांकां पळोवंक मेळ्ळो मनीस जाल्लो देवस तांणी पळयला मनीस जाल्लो इमॅन्युएल तांणी पळयला मनीस जाल्लो शांतीचो कुंवर तांणी पळयला मनीस जाल्लो पदवेदार देव तांणी पळयला मनीस जाल्लो सासणीक बाप तांणी पळयला मनीस जाल्लो विजमीत बुद्दीनार तांणी पळयला मनीस जाल्लो गवळ्याचो गवळी तांणी पळयला रायाचो राय तांणी पळयला धन्याचो धनी तांणी पळयला मनीस जाल्लो देवाचो परमोन्नत देवाचो पुतूच तांणी पळयला कितें पळया कितले भागी ते आनी ते कोण आसले PhD केल्ले ग्रॅज्युएशन जाल्ले युनिवर्सिटी गेल्ले मॅट्रीक पास जाल्ले ABCD शिकिल्ले बाबा ब्लॅक शीप हॅव यू एनी वूल म्हणून गायन केल्ले वय न्ही आ इ ई उ म्हणून बरोवंक शिकिल्ले ABCD मागीर पुदा सुडी म्हणले आज आमी ह्या संवसाराच्या जन्माक वयर दवरून आमी पिशां बरी गुलामां बरी जाल्यार एक्चुअली तांणी गुलाम जायचे तांची जन्माय पोकळ पोट्टू कोरिंथांत बरयल्या पयल्या पत्रांत वचपार वय 3 आनी 19 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21 ऐका कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच पवित्र पुस्तक म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता ऐकलें बुद्धवंत म्हणटले तांच्याच शिंत्र्यांनी तो शिरकोवन घालता आनी तेंचं पुस्तक परत्यान म्हणटा बुद्धवंतांची चिंतना कितली फोकोळ तुमकां हे उतार समजायचे जाल्यार तूं सोरतात न्ही बँक दारोडे करतात आनी काली करतात पोलिसांना चुकारी मारून पळयतात वय मू कितून सदां येत शिरकोवन पडल्यात की ना तांच्या बुद्धवंतांनी तांणी बँकां लुटल्यांत आनी कितें कितें केलां वय मू शिरकोवन पडल्यात की ना तांची बुद्धवंत काय पिशेपण म्हळ्यार अर्थ आनी बुद्धवंताची चिंतना कितली फोकोळ बुद्धवंत मनशांची चिंतना कितली पोकोळ म्हणून सोमी बरो जाणा वय म्हाका काम मेळटा म्हणसर हांव सोम्याच्या पांयां तळयता देवाचे उतार आयकता काम मेळ्ळेंच सोम्याक टाटा बाय बाय करता तुजी चिंतना कोणाक कळीत आसात म्हजी भलायकी बरी जाता म्हणसर हांव येता शुक्रारा येता शेनवारा येता कितले पुटी वसायची तितले पुटी येता बरी भलायकी जाली मागीर पानान दे पत्राड तुजी चिंतना कोणाक कळीत आसात वाव तुजी चिंतना ताजी चिंतना न्ही आनी ताजी चिंतना तुजी चिंतना न्ही ताजे वाटो तुजे वाटो न्ही आनी तुजे वाटो ताजे वाटो न्ही बरें कोत्ता तुका आज आमी कोणाय की कितें मंगा करी येता देवाक मंगा करून जाता ताजे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी 60 परस जळीत म्हणून कोण नेना मनीस नेना पळया न्ही भाव भयणीनो आमी कितले कालते जाता कितले आमी आनी कितें म्हणटात देवा मुखार सादें पळय जाता तितलें तो तुका आनी म्हाका आमकां तो बापा विशयान मादी सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तेर कळीत करून कुशी व्हरता न्ही तुज्या मना खातीर महिमे खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आनी मानी वर्ड 26वी वर्ड परतन वाच कित्याक हांव तुमकां सांगता सभार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळे ना आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळे ना पूण तुमकां मेळ्ळें
देखून ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत कोणाक सगळींच्या राजाचे गुट देव कळीत करिना. ल्हाना भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार कुडींत ल्हान जावचें न्ही, हें आमच्या प्रायांत ल्हान जावचें काय, आमच्या मनोभावांत, आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें चिंताप, आमचें उतार, सगळें आमचें भोगाप, आमचें जिवीत आमकां जमी ल्हान केल्ल्या वेळार देव आमकां सगळ्यो ताज्यो कितें म्हणटात सर्गीच्या राजाचे सर मिस्तेर ह्या स्वता गुट आमकां कळीत करता. देखून आज पळय आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें स्तेफानाक तो कित्याक पवित्र आत्म्यान भरला पळया. वर्स 6 आनी 8 तावन 10 पयलें हाका Acts chapter 6 verse 8 to 10. Acts chapter 6 8 to 10. हेणे स्तेफन देवाची कृपेन आनी सक्तेन बरोवन कसो भरला? आपल्या जानवान भरला, आपल्या सक्तेन भरला, आपल्या योजनकांनीन भरला, देवाच्या देवाच्या कृपेन भरला, देवाच्या सक्तेन भरला. केदाळ आमी कृपेन भरता, सक्तेन भरता जेन्ना देवाचो पवित्र आत्मा आमचे थंय बिडाट करता तेन्ना. पवित्र आत्मा मोरयेचेर देवलो, मोरी कृपेन भरली वय वय की न्ही. तोच पवित्र आत्मा जेजू थंय येवन संपूर्ण तरान येवन बिडार करून लागलो आनी स्वतान आनी कृपेन भरली वय ताजी महिमा हांवें देखली म्हणटा जो जेसूशीस हांगा स्तेफानी कृपेन भरला, सक्तेन भरला. देखून तो कितें करता? लोकां मदें व्हड व्हड असर्यां आनी गुणां दाखोवंक लागलो. असर्यां म्हळ्यार कितें? जेजू परगट करचें, जेजू सोमी म्हणून व्हडलें असर्यां तें भावार्थाचें देणे. सर अजापां पैकी वर्तें अजाप जावन आसा भावार्थ. भावार्थ कोणाचेर? सोम्या जेजूचेर तुजो भावार्थ. सोम्या जेजू सवें तुजो एकवट. सान पॉल म्हणटा न्ही ते हांगा गलातकारां बरोवन 2 आनी 20 क्रिस्त सवें म्हाका हें अजाप ह्या जाग्यार जावचें अजापां ही क्रिस्ता सवें म्हाका कुरसायला. हांव आतां जियेता तो देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हें अजाप. उरलें पळय अजापां जाल्यार ती सैतानी करता. तुजी पिडा सैतानी गुण करता आनी तुका जावन पुरो तुज्या कुडीक संबंद जाले कितें गरजो आसा तो सैतानी दिता. आतां हांवें सांगचें न्ही, देवाचें उतार सांगता उगड्या म्हणजे बुकांत 16 आनी 14 ऐका. देव सारा अजापां करता देखून दुसऱ्या धर्मांत ही अजापां जातात. दुसऱ्या तांणी पाती येयल्ल्या तांच्या देवाच्या नांवांनी अजापां जातात. आयकोन तुमी पेपरार येता तांचे व्हडले व्हडले उक्त्यान ते सांगतात अशें जालें तशें जालें तें कुडीक संबंद जाल्लें. ऐका हे सत्मे अद्भुतांकन दाखयतले अद्भुतांकन दाखयतले देवसार दाखयतले देवसार देवसार अजापां करता कुडीक संबंद जाल्ली. देखून तो अजाप करूंक ताणें पळयलें जेजूक ताळणी हाडून वय जेजून पातोरासलो उंडो केल्लो जाल्यार खाल्लो जाल्यार एक अजाप जाता वय कोणें केल्लें? कोण करता? हलो जेजू करता. जेजूक ताणें सांगलें मॅथ्यू चॅप्टर 4 verse 3 तूं बुके लायनेंगे तूं ताणें लायनेंगे हे पातोरासले उंडे कर आनी खा म्हणलें जाल्यार अजाप जेजू करतो की देवसार करतो? जेजून केल्लें जाल्यार देवसारान केल्ल्या बरी जाता जाल्यार जेजू कळीत आसा तें पुराय ती पुराय अजापां म्हाका गरजेची न्ही. बदलाक ते अजाप जावच्या बदलाक अनेक अजाप जेजून करून दाखयलें. 4 आनी 4 मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बघा जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या हें अजाप. हें जावन आसा खरें अजाप. पातोर आसलो उंडो जावचें अजाप न्ही, तें देवसारचें केल्यार तें देवसारान करचें. देवाच्या तोंडांतल्यान येता तें उतार त्या उतरा वरवीं जियेता हें जावन आसा अजाप. देखून आज आमी उंड्या वरवीं जियेता न्ही, आज आमी कोणा वरवीं जियेता? देखून उतरान तुज्या म्हाका जिवीत लायन जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या. मुखार ऐका स्तेफान. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक रावले. तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय तर उलोवचें तुवें न्हय. पवित्र आत्मान उलयता थंयसर फाटीं लूक चॅप्टर 12 verse 12 लुकाचो शुभ वर्तमान 12:12. तूं पवित्र आत्म्यान खरेंच भरलाय तर उलयताय तो तूं न्हय. कोण उलयता? ऐका तुमी कितें म्हणाजे? तुमी कितें म्हणाजे? ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्माच तुमकां शिकयतलो. देखून हांगा स्तेफान
कशें आसा कोणा खंयच्यान बरला पवित्रात्म्यान बरला देखून हे तर्काक रावल्यार कितें जाता मुखार ऐका हे सिरेनच्या अलेक्सांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आणि आसियाच्या सुदेव समाजींतले दुसऱ्या समाजींतले व्हडले जावं पुरो शास्त्री शिकिल्ले पूण स्तेफानाची जाणवाये आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरा विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जाले ना जायना पवित्र आत्म्या विरोध पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विरोध पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विरोध पवित्र आत्म्याच्या ज्ञाना विरोध कोणेय उबे रावन जिखोंक सादत ना आनी जेन्ना तूं सांगता म्हाका कळितो आसा हांव सांगता त्या जाल्यार तूं पडटाय कोणा उलोवंक सोडीचे कोणा उलोवंक सोडीचे आं सोम्या तूं उलय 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 सोम्या आयकाता साकोर तूं उलय उलय सोम्या आयकाता साकोर कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळो कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळ उलयतल्या तुमी न्ही देखून तांकां तर्काक रावले कोणूच ताजे मुखार तर्काक रावन जिखले नात ती वळ वास पडटा 10वी वळ पूण स्तेफानाची जाणवाये आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जाले ना कोणाय वरी जाले ना जायना बाबा तुज्या संवसारी जाणवाय वरवीं कोणायचेर सगळींच्या जाणवाया विरोध तुका जिखोंक सादत ना कित्याक संवसारी जाणवाय ती मग तुजें पयलें पत्रा वचोर 6 आनी 20 सांगता पकोळ खंय पुट्टू खंय टोळ्ळू खंय पुस्कू सांगला तुमकां समजता आं टोळ्ळू टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू तिमोथी 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 तुजे ताबेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ तिमोथी तुज्या ताब्यान दिलां तें देवाचें उतार तुज्या ताब्यान दिलां तें कितें म्हणटात सर्गीचें दायज तुज्या ताब्यान दिलां तो पवित्र आत्म्याचें देहन तें सत्रायेन सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या फोकोळ आतां आयका जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दाम कितें बरलां ही संवसारी जाणवाय कितें आसा पोकोळ आनी पडकिरी ती नाका तुका म्हाका आमकां खंयच्याक उपकारा पडना भाऊ बहीण देखून तांकां आसा न्ही आमचो मदें भाऊ इनास ताका आसची एक तदू मारिया 10वी जाल्या आद्य पिठे हांगा आपण हाडलेलो म्हज्या मुखार सांगलें मारिया तुवें बरें मार्क्स काडना जाल्यार वडना म्हाका तुवें पास जायना जाल्यार वडना म्हाका तुवें देवाचें उतार आयकोन सत जाणां जायचे आनी तुवें जेजूक वळखा जाय तेंच म्हाका गरजेचें म्हणालो म्हज्या मुखार देखून जेजून म्हळें म्हजे पासोत तुमी रडा रडा तुमी तुमचेच पास म्हजे पासोत तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचेच पासोत रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रड आज हिलिंग दनपारां फाल्यांच्या हिलिंगा वेळार प्रत्येक तरान भुरग्यां खातीर आमी मागोवंक वता हांगा कोण आवय बापूय आसात कोणाची भुरगीं आसात तांचे खातीर मात न्ही फाल्यां येताना तुमच्या भुरग्यांक घेवन या कित्याक म्हळ्यार आनी मुखार तुमकां दूख तुमकां कंत तुमकां बेजाराय तुमचेर येवचे कश्ट तुमच्या भुरग्यांक जावन येतात त्या खातीर तुमकां सत्राय दिवची हांगा तिमोथीक पयलें सत्राय दिली कितें दिली तिमोथी तुजे ताबेन दिला तुज्या ताबेन दिला सत्रायेन सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या फोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्या आनी तर्क वितर्कांक तुजे कांदाम कांदाम म्हणटा सांग पावला की संवसारी जाणवाय आसली ताणें खोयर म्हूण चिंतलें आनी ताणें सर्गीची जाणवाय आपणायली आपणा स्वत्म मात्र न्ही जायत्या साबांत तुमी जाणात कितलीं ताणें पत्रां बरल्यांत जायत्यांचो हजारांच्या हजारांनी लाखांच्या लाखांचो ताणें आत्मो ताणें बचाव केलो सर्गीच्या जाणवायेन संवसारी जाणवायन तो गर्विश्ट जाल्लो अहंकारी जाल्लो क्रिस्ताच्या फाटलावदारांक ताणें धरन बंदेन घालन तांकां जेशे मारयल्ले पूण सर्गीच्या जाणवायन त्याच पावलान हजारांच्या हजार न्ही लाखांच्या लाखाक आतां म्हळ्यार आनी कितें उतार आमी आयकता न्ही वाचता समजता न्ही आत्म्यान ताणें बचाव केले
देखील संवसारी जानवाय पोटकिरी आणि मातनी पोकोळ नाका देखून वास आता 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21. 1 Corinthians chapter 3 19 to 21. कित्याक या संसाराची जाणवाय या संसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सै देवा हुजीर एक पिशेपणूच सै पवित्र पुस्तकच म्हणता पवित्र पुस्तकात म्हणता बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी तो संपडावन बुद्धवन म्हणतेल्याक आपल्या शिंत्र्यांनी तो संपडून घालता आणि तेंच पुस्तक परत्यान आणि तेंच देवाचे उतर परत्यान सांगता बुद्धवंताची चिंतना कितली पोकळ बुद्धवन मनशांची चिंतना कितली पोकळ पट्टू पल्लू पुस्कू म्हण सोमी बरो जाणा देखून आज हांव किच्चित संवसारी जानवाय कोण बरला हांव कोणाकच वयर दवरिना कोणी तो जावन केदो व्हडलो रिसर्च इंजिनियर डॉक्टर आनी कोण PhD केल्लो आनी कोण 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 ताज्या जानवायन केल्लें खंयचेंच परमानंट न्ही उरचें ना शाश्वीत न्ही ही जानवायन कितें आमी जिवीत जोड दिता तें मात्र शाश्वीत सदां काळ उरचें आसलें बलचें आसलें देखून ताका किच्चित हांव मोल दिना देखून तुमच्या भुरग्यांक लाखांनी दिवन तुमी शिकयतात हांगा धर्माक मेळचें तुमकां जिवीत दिवचें तुमकां ससनाक उरचें तुमकां नाका धर्माक दिवचें नाका थंय लाखांनी तुमी करसून निमाणी 30 भुरगीं तुमकां सांडून वेतात आश्रयान दवरतात बरें करून संवसार भोंवतात आनी बरें करून जाय जाल्यार बरी जी येतात हे दीस तुमी सुरसुरतल्यात हें तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार भाव भयण आतां तुमकां समजना वडलो तुमी आयकलां देवाक वळखनातलो पिसो तुमचे भुरगीं शिकोवन जर तर ती देवाक वळखनात ती पिशी आनी ताका शिकयल्लो तूंय पिसो तांकां संवसारी जानवाय दिवन देवातान पयस केल्लो कोण आसा तोय पिसो देखून आतां आयका त्याच अवस्वरांत स्टेफान कितें जाता अवस्वर 7 वळ 50 ton 50 पर्यंत Acts 7 verse 54 to 59. स्टेफानाक पत्रायतात पत्रायतात ताका वाच हे ऐकून नीतिसभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलेले संवसारी मनशा विरोध शास्त्रा विरोध परिजमा विरोध अधिकाऱ्या विरोध उलयल्या तांकां राग येता आमच्या आयकनात आज साबार जाण आसा आमच्या आयकना तूं आमचें आयकना कोणाक आयकाचें पेद्रून आनी जुवान तुमकां आयकचें बरें गी ताका आयकचें बरें आसा देवाक आयकचें बरें म्हणून विचारलें वय मू आमी ताका आयकचें न्ही तुमकां म्हणणार काडणेक म्हाका आतां वेळ ना वास गी पूण स्टेफन पवित्रत्म्यान बरोवन स्टेफन पवित्रत्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावलो ताची दिश्ट खंय पवित्रत्म्यान भरलेल्यांची दिश्ट सर्गार आसता आनी कोण पळय ह्या संवसारी जानवान बसला तांची दिश्ट धर्नीर आसता खंय जागो खंय कितें म्हणटात व्हडले रावळेर खंय बिजनेस खंय म्हाका वचोंक खंय म्हाका भोंवंक खंय तें पळोवंक पवित्रत्म्यान भरलेल्यांचे दोळे दिश्ट सर्गार आसता जेजूनी सर्गाक दिश्ट लावन बापाक अर्गां दिली आनी ताजे उपरांत आशिर्वाद जोडलो 2 माशल्यांनी 5 हुंड्यांनी 5000 दादल्यांक न्ही आसतना कितल्या बायल मनशांक आनी भुरग्यांक कितें जेवण दिल्लें खंय तावन येता आमकां आदार पर्वताचेर म्हणजे दोळे भरता खंय तावन येता म्हजो आदार कुवेट तावन येता म्हजो आदार कतार तावन येता म्हजो आदार अमेरिका तावन येता म्हजो आदार जपाना तावन येता म्हजो आदार खंय तावन आतां वास पवित्रात्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावलो पळयानी कहलेक भाग ताजी दिश्ट सर्गार पवित्रात्म्यान तुका सर्गाक दिश्ट लावंक करता तवळ देवाची महिमा आनी जेन्ना तूं पवित्रात्म्यान भरलाय तसो पवित्रात्मा तुका बापाक कित्याक दाखयता पुताक कित्याक दाखयता बाप कोण पूत कोण म्हण सारकें कळीत करता पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या स्टेफानाक बाप सिंहासनार बसलो दिसता आनी पूत जेजू महिमेवंत जावन जैत्यवंत जावन खंय आसा बापाच्या वास गो बाई देवाच्या उजव्याक उबो आसलो बापाच्या देवाच्या उजव्याक उबो आसलो सबार कडेन तो बसून आसा उजव्या बसून आसा वय मू पण हांगा एका जाग्यार मात्र देवाच्या उजव्याक उबो आसा म्हणटा कित्याक उबो आसा वा रे वा म्हज्या शिसां पैकी पयलो मारतेर म्हजे खातीर जीव दिल्लो म्हजे खातीर रगत वायलो ओ स्टेफान ओय म्हाका ताणें सत मानला म्हाका ताणें स्विकार केला म्हजी वाट तो चल्ला म्हजे उतार ताणें स्विकार केला मानून घेतला त्या प्रमाणे जियेला वाव म्हणून जेजू उबो रावन पळयता जेजू उबो आसलो आनी पात्रायतात पूण जेजू कितें करता स्टेफान तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो निमाणे कडेन मरणाच्या तणीर सांगता हांव पळयता
सर्ग म्हाका उक्तो जाल्लो दिसता, पदवेदार देव बसलो दिसता, जेजू थंय उबो आसलो दिसता म्हणून त्या जुदेवांक शास्त्रांक सांगताना ते आनी भिरांकूळ कितें जाता तो उपराडटात. पूण सभेच्या संध्यांनी वडल्यान बोबो घालतात आनी आपले कान दामले. कान दामले आयकूं नाका, सैतानाच्या पिळग्याक आयकूंक नाका, देवाच्या वता सैतानाच्या पिळग्याक आयकूंक नाका. हांगा थोडी बसल्यान तुमकां आयकूंक नाका. सारकें आयका, ह्या साधुसेवांक, ह्या शास्त्रांक, फारिजेवांक आनी तुमकां कांय फरक ना. जर तर तुमकां आयकूंक नाका जाल्यार कान दामल्यात, ह्या कानान चिंदी दवरल्या, तर चिंदी दवरूं ना पुरो म्हण बसल्यात, तर तुमकां आनी त्या सानेद्री सभेच्या सान्यांक कांयच फरक ना. पण स्तेफान कितें करता? ताणी ताका शारा भायर वोण व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीघरांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयासरशी दवरली. ताची वस्त्रां वण काडली आनी साऊल नांवाच्या त्या तरणाट्याच्या पांयासरशी दवरली, ताच्या पांयातळा दवरली. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. आत्मो घे न्ही, कूड तांणी बेसां केल्या, मारल्या, माती जाता, कुसता आनी हें मागीर तें कसरो जाता, गोबर जाता आनी काल साऱ्यान जाता. म्हजो आत्मो. जेजूनी कितें म्हळें? बापा तुज्या म्हजो आत्मो अपसे. तुजो आत्मो शाश्वीत न्ही, तुजी कूड हांगा आसल्यार तुजी आनी म्हजी आमची कोणाचीच कूड शाश्वीत न्ही. ती हे दीस धूळ जातली, माती जातली, गोबर जातली, साऱ्यान जातली. आत्मो देखून आत्मो बचाव करतली. संवसारी देणी आमकां उपकारा पडनात. एफेसकारां बरयल्या पत्रां वाचवर 1 वळख वास 3:10 वाचून काड. क्रिस्तांती आमकां लाभलेली आत्मीक देणी जोडा, आत्मीक देणी जोडा. हांगा घाली गिफ्ट मेळ्ळें, कोंबो मेळ्ळो, आनी घाल मेळ्ळें, गोंबी मेळ्ळी, आनी तांती मेळ्ळें, ते न्ही. साबार जाणांक हो त्या केळांत ते हांव गेलो फंक्शनाक गेलो, म्हाका केळांत येदी व्हडली पोटली मेळ्ळी, काली पोटली मेळ्ळी. आत्मीक देणी सोदा. हरसिलो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्त सोवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून हांगा पळय न्ही, हांगा आसले आमचे वयर कसली देणी वतल्यान संतोष नाही तुमकां? उर्चत असली सदां काळ उर्चत असली देणी सत उरता, भावार्थ उरता, भरोसो उरता, पातयेनी उरता, मोग उरता, शांती उरता, उजवाड उरता, सर्गीची जानवाय ती उरता. हांगा ताल हांगा काबार जायना. त्या सर्गीच्या देहण्याने तुका आनी म्हाका आमकां नेटयला. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्यात. ही देणी असल्या मात आमी ताजे मुखार बागेवन जाता, कथावीण जाता, पवित्र जाता. मागीर संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां ह्या खातीर आमकां विंसलां आनी अस्तित्व काडलां. ताका वळखा जाय, ताका जाणा जायजे, आनी त्या सर्गीची ग्रेस्त आमी आपणाय जाय, आनी खंयसर तो आसा थंयसर आमी वचून पाववा जाय, ताचे सांगता रावा जाय. ह्या खातीर तो तुका आनी म्हाका आमकां विंसला. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगापासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशी पयलेच नेमल्या. आमी कोणाची भुरगीं जायची? ते फारिजेव सैतानाची पिळगी म्हणालो जेजू, तुवें आनी हांवें आमी कोणाची भुरगीं जायचे? न्ही सोजांक गेली, सिकेरींक गेली, आनी लोबांक गेली, आनी कोण पेर्नांदा गेली, कोणाची भुरगीं जायचे? आमी ताची भुरगीं जायचे. कोणें तुका जीव दिला ताची जायचे. कोणा मारपाक तुजी कूड आयल्या तांची भुरगीं काल संवसारांत थोड्या दिसांक मात्र. आमी जेन्ना कोणाक तुका जीव दिला ताची भुरगीं जाताना तो तुजो जीव राखता. देखून देवच्या म्हयन्यांत इनर हिलींग रिट्रीट तो जीव दिल्लो तुजो जीव सांबाळटा कशें म्हणलें तुमकां दाखोवन दिता आमी. आनी केदाळ तो सांबाळटा ताका वळखून संपूर्ण तरान कित्या खातीर तुका अस्तित्वाक हाडला म्हणलें तुका कळीत जाता ना, तुका समजता. नाजाल्यार आमचो जीव आमी होगडेता कितें उपकारता? लूक चॅप्टर 9:25 सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो जीव होगडायलो तर कित्याक उपकारता म्हणटा देवाचें उतर. आयका लूक 9:25. मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संवसार जोडलोच म्हणया. आनी तूं तर ताका कितें फायदो? जे डिग्र्यो जोडले, सानात जोडले, आनी काल व्हडले सगळें आस्त जोडली. काल तेका भावान म्हाका ताजो मिस कॉल आसलो, व्हडलो ऑफिसर तो, देखून हांवें ताका फोन करून विचारलें. तो म्हाका सांगता, फादर तुमकां कळीत नांवां तूं डिपार्टमेंटांत आसा देखून म्हाका सगळें A to Z पुराय कळीत आसा. भुरगीं लोकांचो वोट काडून घेवन हे जातात, पदवेर येतात, एकाच टर्मान 5 वर्सांच्या अवधेंत तुका करोडांनी ते आस्त करून घेतात म्हणून.
ताणें नांव हांवें सांगली कोणी कितली आस्त करून घेतल्या आं आनी आतां कोण कितली करना सांबळें दाखोवन दिला पण तुका आनी म्हाका आमकां ती आस्त न्ही कितें वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय स्ताखा खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय स्ताखा देखून ही सर्गीची ग्रेस काय जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां बापान दाखोवन दिल्या जोड दिल्या ताका सत मानतल्यांक ती ताणें लाभाशी केल्या देखून आमचो भावार्थ जेजूचेर आमचो भरवसो जेजूचेर मात आमचो संबंद जेजू आणखी घट करया तीर करया आनी जेजूच्या एकवटांत रावून कितें ताणें बसयलां जिवीत बरोवन तुज्या मापान जोडूंक आमी ताजें उतार सत म्हूण मानून घेवन तोच आमचो सोमी म्हूण स्विकार करून जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता समर्पिता हांव जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकारता मोगान स्वीकारता काळीक जावं म्हजें सर्वस्व काळीक जावं म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता समर्पिता हांव जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसल्यान जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपय सभेच्या दावाक सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बाप्पा तुज्या पुताचे क्रिस्ता मुखांत सर्गींच्या राजाचे सर गोट सता मिस्ते तुवें आमकां कळीत केल्या मातणी तुज्या महिमेन भागीदार जावंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय देखून सदांच तुज्या पुताचे क्रिस्ताचो मोग करूंक ताजी वाट चलोवंक आनी ताजें उतार पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवेत आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. सर्वेस्पतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे एका ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची.
तेच परी जवान जातच आणि काल्स घेतलेत नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समज घेत आणि अंतले पियत म्हणजे रक्त जी काल्स नव्यान ससनी करारचे रगत फतकाच्या बक्षाने मिळच्या तुमच्या पासोत समेस मनशा पासोत वारवतले हे तुम्ही म्हणजे उगडासा करात But that's a good purgatoria. Jesus melo, Jesus jivan zala, Jesus novya yetono. बापा जीवच्या मरणासून पुनर्जीवन पण मी भक्ती पण उडास करता जीवित सोडे सडवची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्या रग सेवतेला आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेच्या विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र समजे देवपर जेसो तुझ्या पता जेजुक्रिस्ता सुमे सोडवून वळख केल्या बावट आमचे बावट गट कर तीर कर त्या सेकवटांत आमी जेशें कर तसं उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कामरे देवाची संगती मगेन दंडुतान सर्व काळीन तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दैत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तर मोरणांतले स ताच्या कोडपानांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशेंतले मारेकारक्याचे पिडेशिडेंतले स ताच्या कळोकांतले स रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार त्या कोणी जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतली सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी तशेंच आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जे थंय राजवर्स चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समें आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडे रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती आमच्या म्हाका फावना पूण तुज्या काकुलतेन म्हाका बल्याकेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन Jesu mozo data eklos mozo rasna सगळ्या संसारा तकलागी सरा तस पटकाव करा तस मोह करा तकलागी सरा तस पटकाव
ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा उस्वार जिविताचो उस्वार काडोक दौडायता पोताक पावयता ताका जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवाता जैताक वरपायता ताका जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फटकाव करा ताचो मोग करा प्रार्थुया बापा खरेंच आमचे थंय जीव आसलो पण आज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें आमकां जिवीत जोड दिलां आनी त्याच जिविताच्या शब्दाद्वारी आनी ते उतर आनी चड आनी चड आयकून तातूंत कितें आटापण आसा तें जिवीत आपणावंक ती स्वता कळीत जावन मात्र ती कुरपा जोडूंक आनी तातूंत आसलो उजवाड आपणावंक तशेंच त्या तुज्या उतरांत कितें सगळें आटापण आसा लिपण आसा तें सगळें जिविता रुपार आमी आमचे कन्न घेवंक तूं आमकां कुरपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वयता त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्ल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन क्रिस्ताक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची